देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो मोग केला आनी तुमी म्हज्या मोगांत रावाजय. जेजू आमकां एक आपोवणें दिता. आज जेजूच्या मोगांत आमी रावचें कशें? मोगांत रावचें म्हळ्यार ताचे उपादेश पाळचे म्हणटा. हांवें बापाचे उपादेश पाळल्यात, तुमी ते पाळा म्हणटा. आनी हें पाळले वरवीं कितें जाता? जेजू म्हणटा, म्हजो संतोश तुमचे भितर येता आनी तो संतोश भरपूर जाता म्हणटा. वय जेजू क्रिस्त आम्हा सर्वांकी आपोवणें दिता ह्या संतोशांत वांटेली जावंक. जेजू क्रिस्तान बापाचे उपदेश कशे पाळले? बापान ताका सांगलें, वोस पुता, तूं ह्या मनशा पुता बसोत, तुजो प्राणच दी. तांकां सोडय, तुज्या रक्तान तांकां धुवन नितळ कर, तुजी बली भेटय. तूं देवाची शेळी जावन आसाय आनी तूं वचून तुवें प्राण दिल्या शिवाय आमचे पाताक बोगसाना. आनी तुज्या रक्तान तांकां मोलाक घे, कित्याक हांवें तांचे भितर निवास करूंक आसा, तांची कूड हांवें मंदीर करूंक आसा म्हणून बापान जेजूक सांगलें आनी जेजून तें पाळलें. जेजून पाळलें कोणा खातीर? म्हजे आनी तुजे खातीर. आमकां त्या मोगांत एकवटोवंक हें सकट जेजू क्रिस्तान केलें. आनी म्हजी कर्तव्य कितें? आज जेजू क्रिस्ताच्या मोगांत हांवें रावचें जाल्यार हांवें कितें करीचें? ही खरी सुवार्ता हांवें आयकाचें आनी जेजू क्रिस्ता थंय बावार्थ दवरले वरवीं ताचो आत्मो जेजू क्रिस्ताचो आत्मो म्हजे थंय निवास करता आनी म्हजी कूड मंदीर जाता. आनी जेजू क्रिस्ताच्या रक्तान म्हाका मोलाक घेतला म्हणली ही बरी खबर आमकां संतोशाची जाता. कित्याक आमी कोणी योग्य न्ही. बापान आमचे भितर निवास करचें. बाप आत्मो जावन आसा आनी तो आत्मो म्हजे भितर निवास करचें हें असाध्य. एका पातकी मनशाक हें एक व्हडलें एक भाग जावन आसा भाव भयणीनो. आनी हें भाग आमकां देवान दिलां. हर एका जाती कातीच्या लोकांक ताचें मंदीर जावचें एक भाग आमकां दिलां आनी ताची महिमा आमच्या कुडी मुखांत परगट जावंक आम्हा सर्वांक ताणें आपोवणें दिलां आनी ताचें आपोवणें जो कोण मानता तोच बापा थावन जल्माता आनी बापा थावन जल्मल्ल्याक मात्र ताचे उपादेश पाळूंक जातात, ताचो मोग करूंक जाता आनी ताचे पासून जियोंक जाता. कित्याक ताका तें कठीण जायनात, ताका तें बरो जायना भगर थंयसर बापा पासत ताका जियोंक जाता, ताचो प्राणी दिवंक जाता. खंडीत जावन आम्हा सर्वांक जेजू क्रिस्तान ह्या नव्या जिविताक आपयला आनी जो कोण जेजू क्रिस्ता थंय एक जाता तो नवो जाता. पोरणे थंय गेलें ताचें सगळें नवें जाता आनी हें काम बापाचें, हें काम देवाचें जावन आसा. आम्हा सर्वांक ह्या संतोशांत वांटेली जावंक बापान आपयलां. देखूनच जेजू क्रिस्त आमचो मध्यस्थ जावन ह्या संवसारान मात्र न्ही आतां बापाच्या उजव्या कुशीक तो विनंती करन आसा. आमेन.